मोगाळ भावा भयणीनो, आयज सांत आंतोनीच्या नोवेनाचो 6वो दीस. एक पातके मनीस आपलें जिवीत बदलता तेन्ना देव खुशाल जाता. ह्याच उतरांचो सांत आंतोन गोवायत जाता. तो पातक्यांक तांचें जिवीत बदलूंक आपयता. पातकांत जियेतोल्यांक तो देवाक लागीं आपयता. देखून आमकां दोरेकल्याक तो नमुनो, देवाची काकलूत आमकां दोरेकल्याक जोडून घेवंक, पातकां मेकळें आमी जिवीत जिवंक तो आमकां आपयता. देखून आयच्या नोव्हेनांत वांटो घेताना सांत आंतोनीचे मजतीन आमच्या जिवितांत आसलेलीं सगळीं पातकां सोडून आमी देवाक लागीं येवंक सांत आंतोनीचे विनवणेन देवाची कृपा आमकां मागुया. सोव्या नोव्हेनाचो विशय. सांत आंतोन पातक्यांक जिवीत बदलूंक आपयता. पातोक आमकां देवा कडसून पयस व्हरता. पातोक आमच्या आनी देवा मदले संबंद तोडटा. पूण देव पातक्यांक नवें जिवीत बासायता. सांत आंतोन देवाचे काकलुतीचो गोवाय. देव काकलुत्सार आनी तो आमची पातकां भोगसून आमकां परतून आपले वेंगेंत घेता हें सांत आंतोन परगोडटा. देखून दर एका पातक्याक तो उलो मारता आनी देवाक सांडून गेलोल्यो शेळयो देवाच्या हिणांत परतून एकठांयता. तो जायत्यांक तांचे पातकी जिवीत सोडूंक आदार करता. अदीक करून ओन भावार्थी आनी जाणी भावार्थ सोडून पातकी जिवीत आपणायलोले तांकां तो देवाची काकलूत वांट्टा. सांत आंतोन पातक्यांक जिवीत बदलूंक आपयता. आमी दोर एकलीं पातकी. आमी ल्हान व्हड पातो कादारतांव. पातकाक लागून आमी देवाची वेंग सोडटांव. आयज ह्या नोव्हेनांत वांटो घेतना सांत आंतोनीचीं उतरां आमच्या कानार सादोवया. तूं पातकी जाल्यार पासून देव तुका आपणायता. जिवाक समाधान दितात तसलीं उतरां. पातोक सोडूंक देवाची कृपा आनी सांत आंतोनीची मजत ह्या नोव्हेनांत आमकां मागुया. आतां आमी सांत आंतोनीची 13 मागणी करुया. मागण्या फाटल्यान आमचो जबाब. एक आमच्या बापा नोमान मेरे आनी मोहिमा बापाक उच्चारून जावं दी. सांत आंतोन सो मेलेल्यांक जिवंत कोत्ताय. विनोद कर सगळ्यांक मनांचे तोणीर पावलेल्यां पासत आनी आमच्या मोगांच्या मेलेल्यां पासून. सांत आंतोन पुरो जायनासलेल्या वांचेलाच्या आपसला निवार आमकां देवाच्या दुस्मानाच्या खोटेपणांतली आनी विनोद कर आमच्या पापा सायबा आनी पवीत इगोरचे पासून. सांत आंतोन पदवीदारा इश्टा चेसूच्या कालसाच्या निवार आमकां दोगदोगांतली जे आमच्या पातकां वरवीं आमचेर येवंक आसा. सांत आंतोन सो भायर घालताय देंवसाराक दी आमकां आदार सयत व्हरूंक ताच्या फासांचेर. सांत आंतोन सर्तींच्या निर्मळाच्या फुलां नितोळा आमकां कोर अतम्याच्या खतांतली आनी निवार आमची कूड सगळ्या पिरिगांतली. सांत आंतोन सो पिडेवंतांक भलायकी दिताय. आमच्या बोलिकांतली आमकां बरी कर आनी भलायकेन आमकां दवर. सांत आंतोन सो चलयताय वाचुऱ्याक बंदराक पावय दर्याच्या उदका वेल्यान सतल्याक
व इबाड जावच्या पेरिंगांत आसलेल्याक आनी थोंडाय उंचा बळायेन चालवलोलीं लारां ची उंचा बळायतात आमचो आत्मो. सांतांतून जो सोडयताय गुलाम जालेल्याक निवार आमकां पदकांच्या गुलामपणांतली. सांतांतून जो भुरग्यांक आनी जाणट्यांक दिताय आपआपल्या साद्याची भोगणी सांबाळून दवर आमच्या कुडीच्या विसवांची आनी अथम्याच्या गुणांची सोपून भोगणी. सांतांतून जो मेळयताय सांगलेल्यो वस्तू निर्मी आमकां मेळूंक कितेंच आमी ओगडायन तें संवसारांतल्या आनी सासणाच्या सुखाक उपकारतले. सांतांतून मोरेच्या आदारा खाल आसलेल्या पेल्यान काड आमच्या अथम्याचे आनी कुडीचे पेरीग. सांतांतून जो पावताय सगळ्या दुबळ्यांक पावंक आमकां आमच्या गोरसांनी आनी मानसुकेचो एपार दी तांची गरज तांकां. सांतांतून लिजबोवा शारांत सलमलल्या आमीचे उपकार आठोवन परगटां अजापांची पदवी आनी आर्गां तुका दिता तुज्या उपकारां पासत मागता तुजे थंय पावून आमकां सगळ्या दिसांनी आमच्या जिविताच्या. सांत आंतोनीक नोवेन. सांतांतून तूं निर्मळायेचो श्रृंगार आनी क्रिस्तांवपणाचो अनोद जाणविकायेच्या सागोरा आनी देव मोगान भरलोल्या देवान तुका उपकारा आनी देण्याचे भरतेन नेटयलोलो पळोवन हांव दादोशी जाता. ताणेंच तुका मोग काकूत आनी त्याच बरोबर व्हड पदवी दिल्या म्हूण हांव जाणा. त्याच पासत वडा कालतेपणान आनी विस्वासान हांव तुजो आदार मागतां. तुजी दोयाळ नदर म्हजेर घाल आनी पळे म्हजें दोळदीर आनी उपद्रे उसके आनी खोंती भिरांत आनी आकांत अदीक करून ह्या वेळार सांत आंतोनीक फुडें घालून तुजी गरज सांग. सांत आंतोन तुजे ओंठ बाळकाच्या पोल्यांक लागतोच आनी ताचो दुलोब ताळो आयकतोच कसल्या धादोसपणान तुजें काळीज भरलोलें ताचो उगडास कर आनी ताका म्हज्यो गरजो उगट्यो कर आनी हे उपकार म्हाका मेळोवन घे. हे इश्टा देवाच्या वडामानान हांव तुजे हुजीर येतां आनी म्हजें बरवशान भरलोलें काळीज स्वर्गाक उबारतां. कित्याक म्हाका गरज तितल्याय वस्तूंनी तुजे वेंगेंत आयलोलो तो बाळोक जेजू तुजे हात भरतलो म्हूण म्हाका खात्री आसा. मोगाळ सांता हांव आशेतां तें म्हाका फावो कर आनी हांव तें देवाच्या मानाक आनी मोहिमेक परगडटलो. सांतांतून जेजूच्या मोगा आनी माना खातीर हांव तुजे लागीं मागतां तें म्हाका मेळोशें कर. सांतांतून पदवेदार तुजें कोरणेचें बळ ह्या म्हज्या आकांताच्या वेळार तुजे लागीं उपकार मागतां तो म्हाका मेळोसो कर. तुका उलो मारतल्यांक पावूंक तूं सदांच तयार. तुजे मजतीन म्हाका निर्मळाय थोंडाय लांदविकाय आनी वडिलांक कालतेपण मेळून घे. क्रिस्त आमच्या सोमया वरवीं आमेन. सांतांतून आमचे पासत विनोती कर. Oh.
भक्ता आमा पाप्याच्या